मोगजनो तुमकां नमस्कार. तुमचे सवाल आमचे जाप ह्या कार्याक स्वागत मागून करिज्म म्हळ्यार कितें हे सवाल तुमचे मुखार प्रस्तुत करता. आयकतना भोव सिंपल दिसता करिज्म म्हळ्यार कितें, पूण विपर्यास कितें म्हळ्यार जायते फावटी साद्यो संगती आमी लेखाक घेना, वी टेक फॉर ग्रांटेड, आनी त्या देखून त्या विशयांत आमकां जाणवाय सारकी आसना. त्या देखून ह्या मुखल्या आंकड्यांनी वावार्थाक लक्ती जाल्ल्यो साद्यो संगती हाचे विशयांत आमी जाणवाय जोडूंक प्रयत्न करतले. करिज्म म्हळ्यार कितें? सिंधीच्या बुधवारातावन हालेलुया सोनवारा म्हूण आसत आसचो 40 दिसांचो काळच करिज्माचो काळ. आनी एका अर्थान जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक तयाराय जावन आमी समरूंगचो, प्राचिताचो, उपासाचो, ध्यानाचो दीस. ह्या करिज्मांत 40 दीस आटापल्यात. सिंधीच्या बुधवारातावन हालेलुया सोनवारा म्हणसर लेख धरले जाल्यार थंयसर 40 आनी 6 दीस आमकां आसात. पूण इगर्जमाता ह्या करिज्मांत येवचे 6 आयतार प्राचितातावन भायर दवरतात आनी तशें म्हणटना आमकां 40 दिसांचो करिज्माचो काळ लाभता. करिज्माच्या काळार कित्याक हे 6 आयतार विंगड दवरल्यात? आमकां कळीत आसा करिज्म प्राचिताचो, उपासाचो, त्यागाचो काळ. पूण आयतार आमी जाणाव जेजू पुनर्जीवनपण जोडिल्लो दीस. तशें म्हणटना हर एक आयतार एक पास्काचें फेस्त. आमी समरमूंक जाय, आमी संतोशूंक जाय, कित्याक जेजून आपल्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा आमकां नवें जिवीत सोडून दिलां. सर्गी बापाची भुरगीं आमकां केल्यान, सर्गींची दायजां आमकां केल्यान. अशें आसतना खड्डीत जावन तो दीस आमी समरूंगचो आनी संतोशचो. त्या देखून इगर्जमाता हे 6 आयतार करिज्माच्या त्या प्राचितातावन आमकां विंगड दवरतात. पवित्र सभेंतलीं फेस्तां आमी पळयलीं जाल्यार हर एका फेस्ताक ताचीच एक निर्दिश्ट तारीख आसा. धाकल्याक क्रिस्मसाचें फेस्त डिसेंबराच्या 25 तारखेरच येता. मोती फेस्त मोरयेच्या जल्माची परब सप्टेंबराच्या 8 तारखेरच आसा. पूण पास्काचें फेस्त आमी घेतलें जाल्यार ताका एक निर्दिश्ट दीस, निर्दिश्ट तारीख ना. जायते फावटी आमचे लागीं विचारचें आसा, फादर येवच्या वर्सा पास्काचें फेस्त केदळा येता? कित्याक म्हणून विचारल्यार आमच्या घरा थोडीं कार्यक्रमां जावचीं आसात, आमकां दीस फिक्स करूंक जाय. कित्याक पास्काचें फेस्त एक निर्दिश्ट तारीखेर येना. कित्याक अशें? कित्याक म्हळ्यार पास्काचो त्रिदोमू सांबाळचे खातीर तशें केलां. पास्काचो त्रिदोमू निमानो ब्रेस्तार, निमानो शुक्रार आनी हालेलुया सोनवार, हे तिनी ब्रेस्तार, शुक्रार, सोनवारा दिसच येवंक जाय. आनी त्या देखून असली एक मांडावळ केल्या. तर करिज्म म्हळ्यार कितें आनी करिज्मा भोंवतल्यो थोड्यो संगती आमी आज समजून घेतल्यो.